आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा, आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा। वेलायलो आराधना सो आस्तेया पातिम सो, वेलायलो आराधना सो आस्तेया पातिम सो, आराधन कर सत्संग कर अज्ञान भक्ति आराधन कर सत्संग अज्ञान भक्ति आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा। Osana Dongo Sono Veraplo Vivaro, Osana Dongo Sono Veraplo Vivaro, आराधन कर सत्संग अज्ञान भक्ति आराधन कर सत्संग अज्ञान भक्ति आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा, आराधन कर पवित्र आराधन कर प्रिय देवा। ओ वेळ मागण्यास वेळ, देखील तुमचे मन तुमचे कोट तुमचे सर्वस्व अंग जेच्या पायांतळ हाडा. मार्ताच्या बहिणी मरिये बरी जेच्या पायांतळ बस. दाविदा बरी तुमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली असो. दाविदाची आशा घेवन हांगासर ताच्या मंदिरांत बसूंक, ताची सबाय पळोवंक आनी ताचो नियाळ करूंक शिवर. दानियेला बरी ह्या फुडां दिसाक 3 फावटी
मागणे करूंक शिवार. ह्या दाविदा बरी दिसाक 7 पावटी परत परत ताची ಸ್ತುತಿ ಕರುಂಕು ಶಿವಾರ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವರೇ, ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, बापा गुलाम मारताना म्हज्या सांगात रावून म्हाका सांगात दिवच्या म्हज्या जेजू हय म्हाका मागोवंक शिकय. बापाची स्तुती करूंक म्हाका शिकय, उलो मारूंक म्हाका शिकय. तुका मानवच्या रितीन कितें माग आसय म्हणून म्हाका मागोवंक शिकय म्हणून त्या जेजू सांगाता घेवन बापाक उलो मारया आनी गावया. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರು ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರು ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ
ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀ ಓ ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀ ಓ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಿ ಹೃದಯದಿ ನೆಲೆಸಲು ಬಂದೇಸಯ್ಯ. ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಿ ಹೃದಯದಿ ನೆಲೆಸಲು ಬಂದೇಸಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. जतना आव्हाने तूं आमी मागणे करता, आमच्या सर्वस्व समयाच्या हजारपणांत आसूंक जाय. तुजी चिंतना, तुजी भोगणां, तुज्या दोळ्यांची दिश्ट तुज्या कानांनी आयकोवचें या तुज्या जिबेन उलोवचें, तुजे हात तुजे पांय. देखून आमी म्हणटा सगळ्या मोनान म्हणजे जानवेन, सगळ्या खळसाण म्हळ्यार मोगान, सगळ्या सक्तेन म्हणजे ताका मानवाच्या रितीची सेवा कर.
आनी सगळ्या आत्म्यान ताका विश्वासी रावण. देखून खंय आसल्यार खंयचो वेळ जावं दी, खंयचो जागो जावं दी, खंयची परिस्थिती जावं दी, आमी तक्षणा चिंतनांनी, भोगनांनी, करण्यांनी, उतरांनी, ताळ्यांनी, आमकां दिल्ल्या कुडीच्या विसव्यांनी, तशेंच जनवायन म्हणल्यार बरी ताचें आराधना आमी करूंक जाय, स्तुती आमी करूंक जाय, ताका उलो आमी मारूंक जाय. ह्या घडये तेंच सत परत आमच्या उडासा घडया ज्ञानान घे म्हूण तुमी तुमची कूड जावन आसा मंदीर पवित्र आत्म्याचें म्हणून तो आत्मोस तुमचे थंय वय तो बिडार करता नेंगी तुमच्या कुडीन तस देवाक महिमा दिया म्हणटा देवाचें उतार. तुमी या फुडा ह्याच कुडीन देवाक महिमा जावं, आमच्या मनान चिंतना रुपार ताका महिमा जावं, आमच्या तोंडांत उतरां रुपार ताका महिमा जावं, आमच्या काळजांत भोगना रुपार ताका महिमा जावं, मातने आमच्या हातां पांया रुपार कुडीच्या हर एका विसव्या मुखांतर स्तुती गायना मुखांतर ताका महिमा जावं, आमच्या हर एकल्याच्या कुडीन तस ताका महिमा जावं. हेंचो सत मानून घेवया आनी गावया मागण्याचें घर, कूड म्हजी मागण्याचें घर. मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर, मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर. कूड म्हजी मंदिर देवाचें, कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें, कूड म्हजी मंदिर देवाचें, कुडीन म्हज्या बिडार देवाचें, कुडीन म्हज्या राव सम्या सोंसा पाव सम्या. कूड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर, मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर, मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर. मन म्हजें मंदिर शांतीचें, काळीज म्हजें भंडार मोगाचें, मन म्हजें मंदिर शांतीचें, काळीज म्हजें भंडार मोगाचें, मनान म्हज्या ये सम्या, काळजान म्हज्या राव सम्या. कर म्हाका आत्म्या तो मागण्याचें घर, मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर, मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर. जीवन म्हजें देणे बापाचें, जिवीत म्हजें
देणे क्रिस्ताचे जीवन मोजे देणे बापाचे जिवीत मोजे देणे क्रिस्ताचे सदांच म्हाका पावस सोम्य तुंच म्हाका राग सोम्य कर म्हजें जिवीत तशें गुणाचें घर मागणेचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर मागण्याचें घर कोड म्हजें मागण्याचें घर काळीज म्हजें मागण्याचें घर मन म्हजें मागण्याचें घर. सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां मी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर आमच्या तशेंच हेरांच्या गरजां खातीर कशें आज जेजून मागलें आपणा खातीर म्हणून ताणें मागोवंक ना आपणा अधीन दिल्ल्या आपल्या शिसां खातीर ताणें मागलें संवसारा खातीर ताणें मागोवंक ना पण आपल्या शिसां पासत ताणें मागलें संवसारांतलें कार्ड म्हणून ताणें मागोवंक ना संवसारांत आसता पर्यंत ताका राख म्हणून ताणें मागलें आनी मागताना कितें मागलें बापा जसो हांव तुजें थंय तूं म्हजें थंय तशेंच तें आमचें थंय एक जावं म्हणून ताणें मागलें देखून आज हांगा आसलेल्या तुमच्या हर एकल्याचें मागणें तेंच जायचें पयलें बापा तुजे सवें तुज्या पुता जेजू सवें म्हाका एक खर म्हणलें तें चिंता म्हाका मात्र आनी म्हज्या अधीन दिल्या म्हज्या भुरग्यांकी जसो तूं तुज्या पुता थंय तुजो पूत तुजें थंय आनी हांव तुजें थंय आसा तशें आमच्या हर एका भुरग्याकी ए बापा तुज्या सवें तुज्या पुता सवें एक कर म्हूण म्हाका मात न्ही तुज्या अधीन कोणाक दिलां कोणाची जबाबदारी तुवें वयसिल्या वय तांणी बापा सवें पुता सवें एक जायचें म्हूण म्हाका पयलें न्ही संवसारीक गरजां खातीर बगर आत्मीक संबंद आमी जोडच्या खातीर बापा सवें आनी पुता सवें सदां काळ उरसो वाडसो संबंद आमी जोडून जियेत आसतना कितें आमकां गरज आसा दाखवाले सवें फांटो एकवटलेल्या वेळार त्या फांट्याक कितें गरज आसा त्या दाखवाले कळीत आसा त्याच प्रमाणे ज्या नांवान तूं आमच्या बापा सवें पुता सवें त्रेक देवा सवें आमी एकवटल्या तर आमकां कितें गरज आसा तें बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रेक देवाक कळीत आसा देखून आज हें सत मानून घेवया आनी आमची गलती मागणी जेजूच्या नांवान बापाक आमी समर्पण करया आनी गावया. ऐक म्हजी मागणी सोम्या देवा उदार काळीज तुजी म्हाका आयच्या दिसा ऐक म्हजी मागणी सोम्या देवा उदार काळीज तुजी म्हाका आयच्या दिसा. आज आमी आयकलें देवाचें उतार आमच्या पातकां वरवीं जर तर आमी संबंद होगडेला बापा पुता पवित्र आत्म्या समेत सरकार आमचे पासून विनंती करूंक एकलो आसा मध्यस्थ म्हणून आनी तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त तुका भक्ता तर तुज्या पातका वरवीं वय तुजो संबंद बापा पुता पवित्र आत्म्या कडेन तुवें होगडायला म्हूण भक्ता तर ह्या घडये तसो जेजू बापा लागीं मागून तो संबंद परत जोडून दिवंक खुशी व्हरता तशें कोणा भक्ता तुमी उबे रावात तो संबंद बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें परत जोडचे खातीर जावं परत चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगणांनी देवाक मानवनांतलें कितें केल्ल्या वरवीं ह्या संवसाराक आशिल्ल्या वरवीं ह्या संवसाराच्या इश्टागाती वरवीं ह्या तुज्याच कुशे वरवीं जावं पुरो वय देवाची कुशी कितें म्हळ्यार कळीत नासतना जियेल्ल्या वरवीं वय तो संबंद तुटला म्हूण तुका भोगता तर परत त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येवंक वय तूं कुशी व्हरताय वय तर ह्या कडेन उबें राव आनी तसो जेजू बापा लागीं मागोन आसा परत आमकां तो एकवट जोडूंक दिवंक कुशी व्हरता आमी आतां मागोवंक वेता वय सदांच बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें आमचो संबंद ह्या फुडां वगडायनाशे वय निमान श्वास पर्यंत त्याच विश्वासीपणांत त्याच भावार्थांत त्याच प्रामाणीकपणांत जिवंक देव आमकां कृपा दिवन म्हणून आतां आमी मागया वय बापा ही सर भुरगीं तुज्या मुखार उबीं आसात कलतेपणी तीं उबीं आसात ताच्या पातका वरवीं
कितें होगडायला तो संबंध, तुझा आधार, तुझा आशीर्वाद मात नाही तुवें तुज्या पुता जेजू थंय बसयलें तें जिवीत होगडायलां तर बापा परत तुज्या पुताच्या नांवान तूं आमकां बक्षी, तुजे काकलू तूं आमकां दाखय ह्या घडये परत वय कितें आड रावलां तुका आनी म्हाका आमकां तें खाड बापा सर त्यो अडकळ्यो सकड ते अडचण्यो आक्काडे खाण उडय ह्या फुडें कसलोच वय दोरो जावं दी गुडो जावं दी पर्वत जावं दी तुजे मदें आमचे मदें आड रावान अशें संपूर्ण तरान तुजे सशी येवंक तुका उलो मारूंक तुजो आदार अशें कृपा जोडूंक वय आमचे पाताक कितें आड रावलां तर बापा तुज्या वर्त्या खाखोळतिनी ह्या घडी तूं बक्षी आनी आमकां परत तुज्या एकवटान तूं दवर आमकां तूं स्विकार कर आनी ह्या फुडां तुजो सगळ्या काळजा म्हणून सक्तीन आत्म्यान मोग करूंक जायशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं जोड दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयकोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळीस दे म्हाका आयच्या दिसा आयकोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळीस दे म्हाका आयच्या दिसा. सगळे बसतात कोण ती कशी व्हरतात दाविदा बरी तुज्या जिवितांतली उरलीं वर्सां कितलीं वर्सां तुका कळीत ना, म्हयने कितले कळीत ना, हप्ते कितले कळीत ना, वरां कितलीं कळीत ना, पूण दाविदा बरी चड आनी चड वेळ कोण कशी व्हरता सुम्याच्या मंदिरांत येवंक वय कोण ताजे मुखामळ पळोवंक कशी व्हरतात, कोण ताची उतरां आयकूंक कशी व्हरतात, ताज्या मंदिरांत बसून ताची उतार आयकून नियाळ करूंक कशी व्हरतात. वय दाविदा बरी, हान्ना बरी, सिमेओना बरी, त्या 84 वर्सांच्या त्या उतारप्रायाच्या विधवी हान्ना बरी कोण कशी व्हरतात उबे रावात खुशी वेल्या पावाना वय ह्या फुडां हें सत जाना जाल्यात वय तर चड आनी चड वेळ सुम्याच्या पांया तळाक बसूंक ताका आयकूंक ताका वळखूंक ताची स्तुती करूंक सेवा करूंक कशी व्हरतात वय तर ह्या घडी आमी मागूंक वता. वय बापा तुवें दिल्लो तो वेळ आमी वेबाडीन अशें ह्या फुडां खंय आसल्यार एकाच जाग्यार म्हण न्ही खंयसर आमी आसूं थंयसर तुज्या हजारपणांत आसूं वय तुका उलो मारूंक तुज्या उतरांचो नियाळ करूंक मात न्ही तुज्या पांयां बसून तुजी ती सोबाय पळोवंक तुज्या मुखार म्हणसो परस जळ जोडूंक आनी त्या वरी आमी परस जळीत जावं मात न्ही सदांच आमची दिश्ट तुजे ठेवलेली दवरून तुकाच पयलो स्थान मान दिवन वय तुजी स्तुती करूंक सेवा करूंक तुका वाखाणूंक तुका नांव वाडूंक आमी खुशी व्हरता बापा. देखून ह्या घडी ह्या फुडां कितलो वेळ आमकां तुज्या मना खातीर महिमे खातीर गळसूंक या करसूंक साध्य जाता ती वाट उक्ती कर बापा. वय तुजे सशीन धांवून येवंक आज आमी आयकलें परत परत आमी आयकलें वर संतोश तुज्या मंदिरांत वर ते दादोस काय तुज्या पांयां तळा वर तें शांत समाधान तुज्या वय मुखामळार आमी पळयत आसतना तें जोडूंक ह्या फुडां आमी आळसाय करिनासतना आमच्या भावार्थान तेरसान सांबाळूंक आमच्या समर्पणान तेरसान सांबाळूंक आमच्या मागण्यांत तेरसान सांबाळूंक वय बापा आमी आसकत हो संवसार आमकां वय आशा उपजाशी करता ताळण्यो हाडटा मातणी आमकां नाटता आनी तुज्या सजीवचे वाटो बंद करता पूण ह्या फुडां त्या स दुस्मानाक वैरींक आमच्या पयस कर तुज्या सचिवांची वाट तूं आमकां सारकी कर मात न्ही केदींगस तुजे तन पयस सरूंक तूं आमकां दिनाका बापा. देखून चड आनी चड वेळ तुज्या पांयां तळा बसूंक तुजी सवाय पळोवंक तुजें उतार आयकूंक मात तुज्या पांयां तळा आनी चड आनी चड कालतेपणान वय नियाळ करूंक तुज्या कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. आमेन. आयकोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळीस दे म्हाका
आयच्या दिसा आयकोचे मागणे सौम्या देवा उदार काळीस तो दे म्हाका आयच्या दिसा. सगळीं बसात. आज आमी आयकलें देवाचें उतर. 10व्या दिसाक 7 फावटी सरस्वतीची स्तुती करतलो म्हणून. जर तर तूं खुशी व्हरताय 7 फावटी न्ही तरी दिसाक 2 फावटी तरी सकाळीं सांजेर कोण ताची स्तुती करून खुशी व्हरतात. केल्ल्या उपकारांक अर्घ दिवंक खुशी व्हरतात. मात न्ही ताका मान बगोवंक खुशी व्हरतात. वय आसता सकाळीं दनपारां ह्या सांजेर दिसाक 2 फावटी तरी. वय ह्या फुडां न्ही कार्य जालें वयस मेलो ना. हर एका उपकारां खातीर, हर एका ताज्या बऱ्यापणा खातीर, हर एका ताज्या विजमिता जपां खातीर, हर एका ताज्या बसावणे खातीर, ताणें दिल्ल्या हर एका दैद्यांच्या उतरां खातीर, मारणे खाण जेवण पिवण नेसन आसरो आदार बिडा दिवन तुज्या कुडीचो पोस केल्ल्या खातीर, तुजो जिवाचो सांबाळ केल्ल्या खातीर, तुज्या आत्म्याक भलायकी दिल्ल्या खातीर, तुजी पथकां बोगसिल्ल्या खातीर, मारणे तुज्या भोंवतणी दिसभर उजवाड दिवन, रातभर काळोख दिवन बरी न्हीद आनी दिसा वावर करूंक उजवाड आनी तळ वारें उदक दिवन आज आमकां धर्मार्थ म्हणल्यार बरी कांयच वय पयशे दिनासतना उदारपणे ताणें आमकां हो संवसार रचून दिला आनी ह्या संवसारांत ताणें आमकां सबी तरान जिवंक फाव केला. आनी जायते कारण आसात. जायतीं वय अजापां विजमितां अद्भुतां महान कृत्यां आमच्या दोळ्या मुखार आसात. त्या खातीर अर्घ दिवंक ताची स्तुती करूंक कोण खुशी व्हरतात. सुखां नासतना ह्या फुडां सकाळीं आनी सांजेर ह्या सकाळीं दिसा मदें कनिश्ट 2 फावटी तरी, ह्या 10 बरी 7 फावटी, ह्या परत परत लेखमीत नातलेल्या बरी ताची स्तुती करूंक कोणाक कृपा मागोवंक जाय. उबे रावात. वय बापा, आमच्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर तूं देवान येताय आनी आमच्या स्तुतेक तूं वय मान बागयताय. जितली आमी तुजी स्तुती करता तितलो तुजो आदार आमी जोडटा म्हूण तुजें उतार सांगता. जी परज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हूण तुवेंच आमकां उलो दिलाय. ह्या फुडें ही भुरगीं वय बापा कालतेपणी तुजी स्तुती कर. जायती तुजी स्तुती करनच आसात पूण आनी थोडी वय आज खुशी व्हरतात तुजी स्तुती करूंक, तुका वाखाणूंक, तुका नांव वाडूंक, तुजी किर्ती गाजोवंक. 10 बरी वय तुवें केल्या महान कृत्यां खातीर तुजी विजमितां आसा आनी अजापा हेरांक सांगून वय तुका नांव वाडूंक ती खुशी व्हरतात. बापा ह्या तांच्या समर्पणांत तूं तांकां सांगात दी. केदी दिसतांनी फाटीं सरानाशें विसरानाशें हर एक फावटी म्हळ्यार 1 फावटी 2 फावटी न्ही जायते फावटी परत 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 तुजी स्तुती करूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक जाय कृपा आदार आनी आशिर्वाद तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयकोचे मागणे सौम्या देवा उधार काळीस तो दे म्हाका आयच्या दिसा आयकोचे मागणे सौम्या देवा उदार काळीस तो दे म्हाका आयच्या दिसा. सगळीं बसात. तुमच्या पैकी जायते जाणां खुशी व्हरतात हेरांक पळोवन मागणें करूंक. पूण कशें मागचें, कितें मागचें, कोणा लागीं मागचें तुमकां कळीत ना. पूण आज मागोवंक तुमकां जाय जाल्यार वय खरेंच हेरां बरी हें स्वतान आनी आत्म्यान तुमकां मागूंक खुशी आसता तर उबे रावात. आज देव तुमकां तें वर्तन देणें फाव करूंक खुशी व्हरता. वय तुमकां मागणें करूंक ती वय कृपा दिवंक तो खुशी व्हरता. कितें मागा जाय, कशें मागा जाय, कोणा लागीं मागा जाय, कोणा खातीर मागा जाय, कित्या खातीर मागा जाय सगळें तो तुमकां कळीत करूंक खुशी व्हरता. देखून जावं पर्यंत पर्यंत तुमकां तें भें आसलें, भिरांत आसली, कशें मागचें म्हूण तुमकां कळीत नासलें. पूण आज ताणें बसयलां ताजो आत्मो तो दिता म्हणून, तो पवित्र आत्मान तुमकां मागोवंक शिकयता म्हणून. आस्कार सुस्कार न्ही सुस्कारान तुमकां वय ती उतरां येना जाल्यार तसो पवित्र आत्मो सुडाळ ती उतरां येशी करता, ती जानवाय तुमच्या मनांत घालता. मात्र न्ही वय बापा लागीं तो विनंती करूंक खुशी व्हरता. देखून त्या वय पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागोवंक कोणाक वय तें देणें जाय.
मागोंक आज मी खालें वय तुमच्या पासत मात न्ही हेरां पासत मात न्ही तुमच्या अधीन दिल्ल्या पासत आनी क्रिस्ताक वळख घालल्या पासत देवाच्या वय त्या एकवटांत आसलेल्या पासत आनी चड आनी चड काळोखांत आसलेल्या उजवाडा येवच्या पासत आनी कितें जेजू कुशी व्हरता या बाप कुशी व्हरता त्या त्या खातीर गरजां खातीर मागोंक वय ह्या घडये देव तुमकां म्हाका आमकां आनी चड आनी चड करपा आनी आशिर्वाद दिवन म्हणून आमी मागया वय बाबा वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या शिसांक मागोंक शिकयलें तुजी खरी वळख दिवन ताणें मागोंक शिकयलें तूं सरकार आसाय म्हणून तुजी खरी वळख ताणें दिली मात्र न्ही तुजें राज संवसारांत येता येवंक जाय म्हणून ताणें खुशी व्हेली तुजी खुशी आमी स्विकार करी जे म्हणून ताणें आमकां दाखोवन दिलें मात्र न्ही संपूर्ण तरान तुका वळखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखून तुज्या खुशेक खालतीमान घालन आमी जियेजे म्हणून तुवें आमकां शिकयलाय आमचो दिसपडतो ग्रास तुजे तावन जोडूंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय मात न्ही हेरांक बगसूंक आमचे विरोध सुकलेल्यांक बगसूंक तुवें आमकां काकलो दाखयल्याय मात न्ही आमी बगशिल्यार मात आमची पदकां बगसतात म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय ताळण्याचें जैत व्हरूंक मागूंक तुवें शिकयलां कित्याक मनीस जाल्यार हर एकल्या ताळण्यो दसतात वय आशा दसता वटण्यो दसतात त्या ताळण्याचें जैत व्हरूंक तुजी कृपा मागूंक तुवें आमकां वाट दाखयल्याय मात न्ही खंयच्याच वायटान सांपडाना अशें सर वायटान तावन तुवें निवारिजे म्हणून वय तूं मात्र निवारूंक शकताय म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय ती सकत ती कृपा तुजे तावन आमी जोडी जे म्हणून तुवें आमकां त्या मागण्यान दाखोवन दिलाय बाप्पा देखून आमचे दिसता की आमी कांयच करूंक शकना देखून खरेंच वय तुजी कृपा नासतना आमी कितेंच करूंक शकना जेन्ना वय तुजो सेवक पावलो वय कसलो खांटो ताका दसतालो पूण तुवें ताका धैर्य दिलें म्हजी कृपा तुका आसल्या पुरो म्हणून तीच कृपा बापा ह्या सत तुज्या भुरग्यांक तूं दी आज तावन तांणी भेय नासतना भिरांत नासतना कावजी नासतना आकार नासतना कितें कशें मागायचें म्हणलें मतीन चिंती नासतना वय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर धैर्यान उबें रावूंक आनी त्या पवित्र आत्म्या द्वारी कितें तूं खुशी व्हरता तेंच मागणें करूंक जायशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या सत तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन मोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयक मोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा सगळें बसात ह्या घडये जी आवय बापाय हांगा आसात तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात तुमची भुरगीं हांगा आसा जाल्यार तांकांय उबे रावचें करात तुमच्या सांगाता ती हांगा ना जाल्यार घरा आसत जाल्यार या शिकोन आसात जाल्यार तांचे खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरा जे आवय बापाय हांगा आसात तुमच्या भुरग्यां पासून आतां आमी मागोवंक वेता वय ल्हान आसतनाच तांणी सोम्याच्या हातांत पडस वय ल्हान आसतनाच सोम्यान तांकां तांच्या भोंवारी तें रक्षक कवच घालीजे देवदूतांक धाडन तांची जतन करीच खंय आसल्यार वायटान सांपडानाशें ह्या कोट्यांच्या हातांत पडनाशें काळोखाची जिणी जियेनाशें ह्या संवसाराक आशें नाशें देवाक तांणी वळखाजे देवाची खुशी तांणी जाणा जायचे देवाच्या उतरां प्रमाणे तांणी जियेजे म्हण कोण खुशी व्हरता तुमच्या भुरग्यां खातीर जावं पुरो ल्हान भुरगीं नेणटे भुरगीं ह्या शिकचीं भुरगीं आसात ह्या काम करचीं भुरगीं तुमचीं आसत जाल्यार कोण ती आवय बापाय हांगा आसात खंयसरी आसून ती तुमची भुरगीं ती तुमचीं भुरगीं तुमच्या स्वाधीन तुमच्या हळदीन केल्यांत देवान देखून तुमकां एक जबाबदारी आसा तुमच्या भुरग्यां पासून कळनासतना मागूंक आनी मागा जाय तुमी तांणी देवाक वळखा जाय म्हणून मागा जाय तुमी तांणी जेजूक वळखा जाय म्हणून मागा जाय तुमी देवाची कुशी तांणी जाणा जावन त्या कुशे खालतीमान घाली जाय म्हणून मागा जाय तुमी ह्या घडये वय त्या भुरग्यांनी केदिंगस बापा पुता पवित्र आत्म्यांत पयस वचनाय म्हणून महात्म्या त्या भुरग्यांनी संपूर्ण तरान वय ताची कुशी वयतर ताच्या सेवेंत भरती जायचे म्हणून वय मागा तुमी कितें देवाक मानवता तेंच मागणें तुमच्या मतीन करता आसतना वय बापा ह्या सर आवय बापांची खालती मागणी तुज्या पांया तळा आमी दवरता बापा तांच्या भुरग्यां खातीर ती कितें मागोवंक खुशी व्हरता तुका कळीत आसा बापा वय बापा तूं कितें खुशी व्हरताय ह्या आवय बापाय मुखांत त्या सर भुरग्यांक तुजी वळख जायचे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख जायचे मातने तुवें बसयलो पवित्र आत्मा तांणी जोडी जाय ती ही सर्गीची जाणवाय तांणी आपणाय जाय उजवाडाक तांणी हे जाय त्या उजवाडाक तांणी साक्ष जायचे तुजे उतार तांणी आयका जाय वासीत जाय जाणा जायचे आनी ते सत जाणा जावन त्या सताक तांणी स्विकार करीत जाय म्हूण तूं आशेताय
बाप्पा मात नाही ते सतत आणि जाणत जावन तुझे खरे शिस्त जावन तांणी जिये म्हण तूं आशेताय बाप्पा तुजी खरी भुरगीं जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांनी स्वीकार करचे सत मंदी जे म्हण तूं आशेताय बाप्पा वय तुका वय खऱ्या निसा देवाक तुज्या पुता जेजू ती वळखून संपूर्ण तरान तुज्या बापा पुता पवित्रात्मे एक वडान तांणी येस जाय आनी रावा जाय म्हण तूं खुशी व्हरताय बापा देखून ह्या आवय बापायची खालती मागणी तूं स्वीकार कर तांच्या भुरग्यां खातीर वय त्या भुरग्यांक भावार्थाचें ध्यान तूं तुज्या उतरा मुखान जोड दी बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू तें तूं तांकां कर दी बापा तुवें बसयल्या त्या पवित्रात्म्या तांकां देवन संपूर्ण तरान पवित्रात्म्याच्या त्या वय जाणवे आमकां सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्तेर तूं तांकां कळीत कर बापा ह्याच घडये ह्याच दिसा वय खंयसर ती आसल्यार ह्याच घडया तुजो उजवाड तांचेर फांकय बापा आनी तांकां संपूर्ण तरान नव्या जिविताक येवची वाट तूं दाखय म्हणून ह्या सर आवय बापायची मागणी कालती मागणी तूं स्वीकार कर तांच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयकोचे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयकोचे मागणे सोम्या देवा उधार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळे बसात आतां आमी मागोवंक वेता कोण तुमच्या कुटुंबांत जावं दी भुरगीं भाव या भयण घोव या बायल आवय या बापय कोण तुमच्या कुटुंबांत वायट संवयांत आसात त्यो वायट संवयो कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा जावं पुरो पिवण्याची संवय ह्या बिडी सिगरेटीची संवय ह्या वायट इश्टागात ह्या मोबायल मात्रणी ड्रग्स पान पराग आनी कितें मादक द्रव्यां आनी वायट कितें बूक वाचची संवय ह्या वायट फिल्मां पळोवची संवय ह्या संवसारांत खाना जेवण आसा बसो खंयची ती वायट संवय कोणा तें आसा म्हूण तुका बघता तुज्या कुटुंबांत ह्या कितें उणेपण कोणा तें आसा म्हूण तुका बघता वय त्या खातीर तांचे खातीर तुवें उबें रावयेत ह्या घडये मागोवंक कित्याक म्हळ्यार तांचेच कितें त्या वायटांतले भायर येवंक जायना तांकां जायना देखून आमकां जेजून मागोवंक शिका वायटांतले आमकां न्ही वार म्हणून देखून तांचे खातीर मागोवंक आमी उबें रावया कुटुंबांत कोणीय आसात जाल्यार तुमच्या वय लक्षिली तुमच्या कुटुंबा भितर भुरगीं जावन दी तुमची भाव जावन दी भयणी जावन दी घोव जावन दी बाल जावन दी आवय जावन दी बापाय जावन दी ह्या कुटुंबा भितर कोण खंयच्या वायटांत आसात मे बी दुसरो वायट आसूं पुरो राग विपरीत राग हगे ह्या विपरीत मोसोर ह्या नाबक्षाने ह्या झगडे लढाई ह्या मारामारी गाळी शराप कितें आसूंक जावं आसा वय तुमच्या वय भंवारी कुटुंबांत आसा तो खाळोक तो वसा जाय म्हूण कितेंय तें वायट आसा तें तुजें तावन तांचें तावन वय ह्या तुज्या कुटुंबांत वसा जाय म्हूण कोण खुशी व्हरतात वय त्या खातीर उबें रावा तें कितें म्हूण तुका कळीत आसा बापाक कळीत आसा सर तरचें वायट सर तसो खाळोक सर ताची दुस्मानाची सकत मात न्ही जें कितें देवाक मानवनांतलें कितें आसा तें सक्कडी ह्या घडये देव खाण उडोवन दी आनी परत तुजें तें तुज्या कुटुंबांतय तुज्या भोंवारी त्या परिसरांत ताजें राज येवं दी म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता वय बापा हीं भुरगीं कोणा खातीर मागतात कित्या खातीर मागतात खंयची ती वायट संवय तांचे तान पयस सराचें म्हूण तूं मागतात जावं पुरो आलसाय गी न्हीद गी ह्या ना समजून गी कितें आसा म्हळ्यार तांकां वय ह्या आवय बापाय कळीत आसा आनी तांकां कोणा खातीर मागतात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा देखून ह्या सर आवय बापायची ह्या भाव भयणीची ह्या भुरग्यांची मागणी कालती मागणी आपल्या आवय बापाय खातीर मागता जाल्यार स्विकार कर बापा भाव भयणी खातीर मागता जाल्यार स्विकार कर बापा आपल्या भुरग्यां खातीर आवय आनी बापाय मागता जाल्यार स्विकार कर बापा कोणा खातीर कितें तें मागून आसा तुका कळीत आसा बापा देखून ह्याच घडये तुजें राज येवं दी खंयसर वय ते येस म्हणून हीं भुरगीं ती मागोवन आसात कोणा तें येस म्हणून ती मागोवन आसात तांचे थंय तांच्या घरांनी तांच्या कुटुंबांनी वय सुम्या तुजें तें राज येवं दी शांतीचें राज समाधानाचें राज मोगाचें राज नितीचें राज तें राज पवित्र आत्म्याचें राज वय संपूर्ण तरेन तुका महिमा जावचें तें राज कशें तुजी महिमा वय सुम्या तुज्या शिसांक तूं दिवंक कशी वता तीच महिमा ह्या सर भुरग्यांनी जोडच्या खातीर तांच्या बोवारी कितें आसा तो खाळोक तो नपयस कर बापा दुस्मानाक तूं दुस्पटाय बापा तांचे तें आसलो सर वायट सवय खाण उडय बापा आनी ह्या घडयेंत तुजें राज तांणी जोडूंक त्या राजांत तांणी आसूंक मात्र न्ही ताका तांणी साक्ष दिवंक संतोश कितें शांती कितें समाधान कितें नीत कितें म्हणून तांच्या जिवितांत हेरांनी पळयशें तें जिवीत जिवंक जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद ह्या सर भुरग्यांक आनी कोणा खातीर ती मागतात तांकां तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन.
आयकोचे मागणे सौम्या देवा उद्धार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आयकोचे मागणे सौम्या देवा उद्धार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळे बसत आता आमी मागोंक वेता हांव कुडीच्या बऱ्या भलायके बसत. हांगासर कोण हजर आसात, कोणा थंय कसली पिडा आसात ती पिडा गुण जायची तर उबे रावात. तुमच्या कुटुंबांत कोणाक थंय कसली पिडा आसात तांचे खातीर मागोंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कोणी अंतुळणार आसात, आस्पत्रेंत आसात, मरणाच्या तणेर आसात, लांब खाळ तावन वय त्या पिड्यांत वळवळून आसात तांचे खातीर मागोंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. कसली ती पिडा आसा तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत, कुडीच्या भायल्या विस्व्यांच्या भितरल्या विस्व्यांची तुका कळीत आसा साबार काळतान वखदां घेवन आसाय जाल्यार ती गूण जायना. वय निरंतर ती वखदां खावन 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 घेवन घेवन तूं तुका पुरो जाला तर ह्या घडी उबे राव वेगीच ती पिडा संपूर्ण तरान गूण जावच्या खातीर मात्र न्ही कुडीच्या भलायकेक प्रत्येक तरान तुज्या आनी हेरांच्या भलायके खातीर मागोंक खुशी व्हरताय तर उबे राव. कित्याक तुजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर, देखून तुजी कूड ती निश्कळंक जावन आसा जे, निर्दोश जावन आसा जे, मात न्ही ती संपूर्ण तरान पवित्र जावन भगवंत जावन आसा जे मात्र न्ही भलायकेन ती आसूंक जाय. कुडचे हर एक विस्वे भलायकेंत आसूंक जाय. देखून ह्या घडये तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत तुमच्या कुडीन कितें पिडा आसा, ह्या तुमच्या कुटुंबांत असल्यांच्या कोणाच्या कुडीन कसली पिडा आसा, जेजू ताच्या वय घाया वरवीं आमचे गाय गूण करता म्हण देवाचे उतार सांगता. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरें केलें म्हणजे तें उतार सांगता. खंयचो आलो पालो न्ही, तुजें उतारच आमकां गूण करता म्हण देवाचें उतार सांगता. मारणे ताजे उपादेश तुमी पाळटात जाल्यार खऱ्याक निसा देवाक तुमी वळखून ताजी मात्र तुमी स्तुती करतात जाल्यार कसलेंच विघ्न, कसलीच मारेकार पिडा तुमचेर येवंक दिवचो ना म्हण ताणें भासायलां. देखून ह्या फुडां वय ताका वळखल्या, ताका सत मानतल्या, ताजो मोग करतल्या, तेजे उतरां प्रमाणे जियेतले तुमकां आनी कोणा खातीर तुमी मागतात तांकां ह्या फुडां ह्या येदोळ आसली ती पिडा जावन दी, वचून निखाळून दी तांचे तावन, वचून फोडून दी पांयच्या पांया तळा. आनी ह्या फुडां खंयचीच मारेकार पिडा तांकां दोशी नाशें. तांच्या कुडींत तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या थळा पर्यंत संपूर्ण तरान बऱ्या भलायकेंत आसून तांच्या कुडींत वैजी वाचता पर्यंत तांणी संपूर्ण तरान सगळ्या काळजा म्हणून सक्तीन आत्म्यान बापा पुता पवित्रत्व मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, ताची स्तुती करूंक, मारणे जें कितें ताका मानता तेंच करूंक सर्वांच्या कुडींत संपूर्ण तरान वय भलायकी तोच सर पदवेदार देव तुमकां जोड दिवन म्हणून ह्या घडी आमी मागता. त्याच ताच्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयकोचे मागणे सौम्या देवा उद्धार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. आयकोचे मागणे सौम्या देवा उद्धार काळी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सगळे बसत आता आमी मागोंक वेता प्रत्येक तरान विविध उद्देशां खातीर. कोण रिणांत आसात तांणी उबे रावयेत, कोणाक तांचें समळें घर ना तांणी उबे रावयेत, वय कोणा भुरग्याचें देण ना तांणी उबे रावयेत, कोणाक जिने सांगात्या खातीर राखोन आसात, सोदून आसात तांणी उबे रावयेत, वय दिल्लें रीण फाटीं दिनान साबार काळटावन तांणी उबे रावयेत. जाग्याचे या डॉक्युमेंट्साचे तक्रार आसात, समस्या आसात जाल्यार उबे रावात. महात्मा भायंत उदक ना, उदकाचो अभाव आसा तर उबे रावात. ह्या दिसपडतो ग्रास सोडूंक की तुमकां कश्ट आसा, सारकी काम ना, वय दुबळी काय तुमकां दोसता, गरीबपण तुमकां दोसता जाल्यार उबे रावात. ह्या घडये वय फाल्यां कितें जातलें म्हणली खंत काणयेन कोणी आसत जाल्यार, ह्या मुखल्या फुडारा विशयान कोणी खंत करन, वय भियान कावजेन निरासान कोणी आसत जाल्यार उबे रावात. कोणाची मानसीक पिडा तुमकां दोसता जाल्यार उबे रावात. ह्या सर वय उद्देशा खातीर आतां आमी मागोंक वेता. वय बापा, हीं भुरगीं खंयच्यान ती कश्ट जातात, कितलो खाळ तावन ती मागोवन आसात, वय तुजेर फाती न्हिदोवन तुका उलो मारन आसात बापा. तुका जानाय तांच्या अत्रेक तूं जानाय, तांच्या आशा तूं जानाय, कितें ती मागतात म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा.
यस घडये वय बापा तुझी खरी भुरगीं देखून तुका खऱ्या कनिसा द्यावं तुझ्या पुता जेजू ते वळख खाल्यान देखून त्याच तुझ्या पवित्र धाड वय आनी तांचे गरज जावन तूं तांकां फाव बापा आज जें कितें आमी मागता बेगीच तें तांकां वय फावो कर आनी तांणी हांगा येवन साक्ष दिवंक तांकां वाट उक्ती कर बापा तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय तुजें उतर सत म्हणून आमी मानून घेतला आनी त्या वरवीं तुज्या सत उतरां वरवीं आज आमकां जिवीत लाभलां तांकांय तें लाभतलें म्हणलो भरोसो तांकां आमी दिता त्या वरवीं वय कितें ती मागतात कितें तांकां गरज आसा ह्याच घडये तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें तांकां फावो जावं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन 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 आयकोचे मागणे सोम्या देवा उदार ताळे स्तोदे माका आयच्या दिसा आयकोचे मागणे सोम्या उदार काळे स्तोदे माका आयच्या दिसा निमाणे सगळे बसत आमी मागोंक वेता तुमच्या खासगी इराद्या खातीर तो इरादो कितें तुमकां कळीत आसा बापाक कळीत आसा मात नेपाळी आनी परवान जावच्या रितीन तुवें जायत्यांनी येवच्या खातीर कोणी मागोंक खुशी व्हरता उबे रावयत ह्या जुनाच्या 14 तारीखेतून 18 तारीख पर्यंत ती इनरिलिंग रिट्रीट आसा भितरली पेकोनी तातूंत जायत्यांक भाग घेवंक देव फाव करून दी म्हणून कोणी मागोंक खुशी व्हरतात तरी उबे रावयत महादेव ह्याच जाग्यार येवन देवाचें उतर आयकून भावार्थान थीर रावंक घट रावंक देवाची खरी वळख जोडूंक जायत्यांक देव फाव करून दी म्हणून मागोंक एक खुशी व्हरता तर उबे रावयत मातून आसा तुमच्या खासगी इराद्या खातीर कितें तुमी मागोंक खुशी व्हरतात ह्या घडये ती सर मागणी जेवच्या नांवान बापाच्या पांयां तळ आमी दवरया वय बापा तूं सहज जाणार तुज्यान पटोवन पडोवंक नसो तुका सगळें कळीत आसा आमच्या अंतस्करणाचे घुट तुका कळीत आसात आमच्या मतींतली चिंतना तूं पारखीताय काळजांतली बोगनां तुका कळीत आसात आमकां कितें गरजेचें म्हणलें तुका कळीत आसा पूण तुवेंच म्हळ्यार सदां तुमी पयलें सर्गीचे रास सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणून वय तें रास तुज्या पुता जेजू तें आसा म्हणल्यार आमी जाणाव देखून आमच्या जिवितांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता पयलो स्थानमान दिवन जिवंक आज आमी खुशी व्हरता त्या वरीं कितें तुवें बसलां ताजें तें जिवीत आपणावंक आमी खुशी व्हरता वय संवसारा मेळनातली शांती समाधान जोडूंक आमी खुशी व्हरता आमच्या हर एकल्याच्या कुडीची बरी भलायकी जोडूंक आमी खुशी व्हरता आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान संतोष मोग मायपास एकवट आनी संपूर्ण तरान तुका प्रथम स्थान दिवन तुजी स्तुती केल्ली वय आमी पळोवंक खुशी व्हरता ह्या जाग्यार व्हडा संख्येनी हॉल भरोन भरोन अमतो जमापान हांगासर तुजी भुरगीं येवन तुका हरसिल्लें नांव वाडलें स्तुती केल्लें पळोवंक आमी खुशी व्हरता तुज्या सेवेंत आनीक जायत्या जाणांनी येवन ह्या सेवेंत भरती जाल्लें पळोवंक आमी खुशी व्हरता वय बापा तुवें दिल्या देण्या मुखांतर ती देणी दंपून ह्या पूर्ण दवर नाशें त्या देण्या मुखांत तुका आनीक चड आनी चड महिमा दिल्ली आमी पळोवंक खुशी व्हरता देखून ह्या सर आमच्या गरजांचेर ह्या आमच्या सर मागण्याचेर वय ही आमची खुशी वय तुका मानता तर ह्या सर आमच्या वय कितें आमी आशेता ह्या आशेचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन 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 आयकोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळे स्तोदे माका आयच्या दिसा सगळे आमी दिंबी गेल्या परत बापा पुता पवित्र आत्म्या सतान आनी आत्म्यान आराधन कर ज्या उद्देशा खातीर आमी मागलां त्या समा खातीर गरजां खातीर मागलां तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागया आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर त्रिएक देवा सर्वे स्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे
आमच्या कुटुंबात असल्या हो एकल्याचेर कोणाचं उडास कानांगसर मी मागले तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव बहिणींचेर तशें सांगा येवचे जुकळ कल्ल्या क्रिस्ताची म्हणल्या सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालू वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वडोदना सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर